आता असतो का घरातून बाहेर घेता येतो आई किती मोठा लोक तुका सारखी एसको करप आई तू दिसाक काय बरं आहे न्हू सरी म्हणला मग एसको करता यार बेजार केला शी अरे रिओ तू रिओ ना रे आणि तुम्ही किती झाला बेस्ट सदाला काय अरे तुम मेरी किती रे बाबा केस कातो रे धोळ्या गेल्याला गोळ सॉरी यार घराच्या तरी ये रे तू कोणा झगडा तरी तू अरे किती सांगते किती सांगते बायल मारे मालकी रात स्वतः येता सारखी ये बाय तू स्वतःचा किती असू अरे आज मरे आमगे काजरावर रे काजरावर मग बरं मग आणि गिफ्ट होईल रे त्या बाईले गिफ्ट होईल किसो मालकी रात मेरे के बाय मालकी रात मेरे हां अरे गिफ्ट गिफ्ट होईल उसको जितकी ना दारा तू बाहेर काय येस करो पुरे बाईले ने पीसी किती गिफ्ट दिलो अरे गिफ्ट मरे काय बरी चेन दिलोली मला बी चेन दिला समोर बांगरा ना रे बांगरा नी सायकले का ती दिली बाहेरी काय लावता रोज धुते ते उंगळ पात का कौन है ऐसा चेन देता है साइकिल की हां सुनिया चेन तो देती रे सुनिया चेन ये त्याच्या वडील जाऊन अरे दोघे शिकत आहे पण तुम्ही स्वतःना काय सांगायचं काय म्हणते काय म्हणते जाऊन मार म्हणतो हा बाईले का ना सुन्या चेंज देत आहे सुन्या का ताई बायला गाता ती लाईक झाला ते ग्रीस जातात ना रे सुनिया काय ना आउट म्हणतो अरे हो ते कोण बुरग्या आता अरे तू हसून अरे तू ऑलविन ने रे ओय ओय ऑल बिना ओय तू क्या तो यूट्यूबर चॅनल आहे काय मग तो मुन्नी सेट फोकांड असे ओ एपिसोड येता ओय बरे येता यश मेरे थँक्यू तू लाईक कोत मरे लाईक आणि करपा पटायते आणि कुरे लाईक को कमेंट तोरी कोत मरे ते आणि करू को जाय शेअर तोरी कोत मरे ते आणि कितरे ले किती करू जाय रे सबस्क्राइब तोरी केला चॅनल खबर ना केला असतो आणि बाबा तेशको करून जाओ लाय तुमको बहुत दिसो जाल्या लाईक करून जाओ आणि तू दुसऱ्याकूय धाडून जाओ शेअर करून जाओ आणि तू किती आणि न्यू किती करून जाय तू किती न्यू बहुत दिसो जाय तू आमची कमेंट मारून जाओ सांगो जाय आणि सबस्क्राइब करून जाय की आम दुसरी पार्टी व्हिडिओ अपलोड करता येते त्याद्वारे तुमको येतो आले त्यासे आता वचोन कोत्ते हांव तू वयतालो एशी वयतालो कोण हुशार मनशा आसतालो तुमचे मग हुशार कोण तू हुशार हांव हुशार होय रा म्हाका एक सांगा होय तू कोणे गोडार मारलो म्हाका कोणी गोळ्यार मारलो होय आणि तू मेलो तेन्ना हांव मेलो तेन्ना जाल्यार तू मेलो म्हणटो का पयलीं कोणा चोयतलो हांव म्हाका गोळा माताय म्हणटू आनी हांव मेलो हांव म्हजी पयली माळी मायक चोयतालो कित मनीस रे तू मायक कित्या चोवपा जाय रे पयलो हांव जाल्यार मुगे बायले चोयता आसलो पयलो अरे आवट्या किती रे तू सारका झाला वो चोय रे केसा आवट गुरगुता हा अरे माय चोपा जाय आम जल्म मारतो ती माय ती अरे चोय तू मेलो तू पोतून जिवन जात चोय तेदो तू मायक पायकू जातो न्ही बायले रावता आनी 25 वर्स रावपा पडना तेका लागून पयलीं बायले चोवपा जाय ओय कास्ता बरो हुशार पण तू ओय चो बरो केन्ना माय कितें जाय जातो माय ओके चो बरो गो बरे आहा मत तोगल्या रे केसा तू कितें पयली मुडपा लागले कितें बायले बायले पयली चोवपा जाय मुडपा लागले माय न्ही गोळा मार मेल जाल्यार माय एकची सारकी रे आतां बारीक चितल्या मरे तेगे सारकें आयज म्हणटा म्हाका गोळा मारलो आनी हांव मेलो मो नांव पोतून झोलो माय येताच मरे म्हाका माय पाय रोखडी मेळटली बायले मेळपा ना सारकी तेगे अशी बरो हुशार तो बरो हुशार आतां दुसरी फावट कित्याक करतलो न्ही तेका विचार वयतलो पुसतो तो धिंगाचो तर ह्यो तेशी तो बाणालेचो तेशी तो ये रे इंडिया रावन कांय फायदो ना इंडिया फायदा ना कांयच फायदो ना कांयच फायदा ना हांव वयत न्ही खूंय वयता अमेरिका बी ते अरे इंडिया राव रे इंडिया रावन कांय फायदो कित्या फायदो ना म्हणटो इंडिया को कित जात रे इंडिया में कांय टोटल झिरो टोटल झिरो म्हणचे टोटल झिरो इंडिया को कांय जायना म्हणचे चायना बी कित रे बाबा कितें चायना माजोर होय मोटरसायकल चलयता चायना चायना माजर मोटरसायकल चलयता माजोर मोटरसायकल चलयता मोटरसायकल चलयता हां आनी अमेरिका कित रे कितें अमेरिका कितें कितें अमेरिका सुणे होय गाडी चलयता सुणी गाडी चलयता सुणी गाडी चलयता तू कॉल संसार तू मुखार संसार आनी इंडिया कितें रिकॉर्ड हा रे तेका लागून इंडिया कांयच ना म्हणून इंडिया रिकॉर्ड ना इंडिया केसो रिकॉर्ड आहा केसो रिकॉर्ड गाडू गाडू अडकत तू गाडू डोंकी डोंकी होय अक्की गाडू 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 होय गाडू होय गाडू हा मेन आख्खो इंडिया देश चलयता तुमकां समज व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार लायक कराय कमेंट कराय आणि शेअर कराय आनी इतलें न्ही हांव कॉमेडियन ऑलवीन तुमच्या मुखार दवरता मुनीस एक फोकाण एवरी संडे तुमकां एक प्रोफेशनल चोवपा मेळटलो देव बरें कर सबस्क्राईब कराय विसरो नाका घंटी माराय घंटी टिंग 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 किती
झाले मला अरे अरे आम घेणार आम घेणार आम पुढे अरे तू पहिले आले, आम्ही साईडून येलो. त्या भुरग्या नाव किती रे अरे आवटे आता तू कडकत आता दुसरो अरे साडी आठशी कवा या रे यो यो हा किती कोर बागू यो फुगडी घाल्या सगळे काढलो. हय.